पेडण्याकार टॅक्सीकार जे आहा पळय रे तांच्यांनी 6 डिमांड दवरलेले आमदार तांचो आनी सगळे टॅक्सीकार येयल्ले 6 डिमांडांतले 5 डिमांड ऑलरेडी सरकार एग्री जालो ताजेर ते सगळे डिमांड सोडोवपाक आनी करपा खातीर तयार आहा 6 डिमांड तांचो गोवा मायल्साक थंयचे काडून उडोवचे म्हणटात ते एग्री जावंक ना आनी सरकार त्या विशयाचेर एग्री जावचो ना ताका ते पॉलिसी डिसिजन जाल्यार गोवा मायल्स चालू जाला गोंयांत आनी तो गोवा मायल्स बऱ्या पद्दतीच्यो सर्विसीस दिता सरकारान भितर कांयच इन्वेस्ट करूंक ना वयल्यान तेंच्या कडल्यानूच GST येता म्हटल्यार जाता ताज्या खातीर हांवें ताका सांगलां आयच्यान स्ट्रायक तुमचो सोंपयात कारण 6 डिमांडाचे जर 5 डिमांड सरकार एग्री जाता आसत ताका कावंटर दिवपाचो न्ही येते तेंच्यांनी क्लोज करपाक जाय आनी हेज्या कडेन ते एग्री जाल्या माझ्या कडेन एग्री जाल्या करिना ताका आतां हांव कितें करूं तूं विचार कर तांकां म्हाका